नमस्कार, हांव सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया सुंगटाचे हुमण बिमला घालून। ही हांवें सुंगटां घेतल्या, उजरयल्या आणि 2-3 वेळा उदकान धुवन घेतल्या। ताका थोडेशे मीठ लावन दवरुया। सुंगटांक मीठ लागता तोपर्यंत आमी मिरसांग वाटून घेवया। हुमणाची मिरसांग वाटपाक हांवें 1 वळ्याची सोय घेतल्या, म्हळ्यार अर्दो नाल। तातून हांव 1 चमचो मिरसांगेचो पिठो घालता। मिरसांगेच्या पिठ्याच्या जाग्यार तुमकां जाय जाल्यार सुक्यो मिरसांगो वापरल्यार जाता। अर्दो चमचो घालता हळदीची पावडर। 1 चमचो घालता सुकी कोथमीर। सुकी कोथमिरेच्या जाग्यार कोथमिरेचो पावडर वापरल्यार जाता। थोडो कांदो घालता हांव तातून वाटपाक। हातून उदक घालून बारीक वाटून घेवया। हुमणान घालपाक 5 बिमलां घेतल्या, ताजे हांवें कुडके करून घेतल्या। बिमलांक थोडेशे मीठ लावन दवरता। 1 कांदो हांवें बारीक चिरून घेतला, 2 हरवे मिरसांगो उबे चिरून घेतल्या। आता आमी सुरवात करूया हुमण करपाक। गॅसार हांवें तोप तापत दवरला। तातून हांवें 1 चमचो तेल घातला। 1 कांदो बारीक चिरून घेतला तो घालता। 2 हरवे मिरसांगो चिरून घेतल्या त्यो घालता। कांदो आणि मिरसांगो आमकां तळसून घेवपाक जाय। गॅसाची फ्लेम हांवें लो दवरल्या। कांदो बरो तळसून घेवपाक जाय। कांदो तळसून जालो तसो तातून हांव सुंगटां घालता। सुंगटां मातशी तेलार परतून घेवपाक जाय। सुंगटांक मातशें उदक सुटपाक लागला। सुंगटां तळसून जाली। आता हांव तातून घालता बिमलां। बिमलांचे हांवें कुडके करून घेतल्या, ती घालता। मिक्स करून घेवया। आता हांव तातून घालता ग्राइंड केल्या ती मिरसांग। थोडेशे उदक घालता। उदक घालता आसतना तुमकां जितले दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे घालात। मिक्स करून घेवया। गॅसाची फ्लेम हांवें मिडियम केल्या। आता हाका बरो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय। हुमणांक खतखतो येवपाक लागलो, गॅसाची फ्लेम हांव लो करता। तातून हांव घालता चवी पुरते मीठ। हांवें सुंगटांक मीठ लायला, बिमलांक मीठ लायला, ताका लागून कमी घातला। तुमी तुमचे चवी अनुसार घालात। मिक्स करून घेवया। पळयात आता बरो खतखतो येवपाक लागलो। तातूंतली बिमलां बरी शिजल्या, सुंगटां शिजल्या, मिरसांगो शिजल्या। सुंगटाचे हुमण बिमलां घालून केला, खूप रुचीक लागता, टेस्टी लागता। तुम्ही नक्की करात। माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मेळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त राहात। देव बरे करू।